Senior ladies, we are honoring the senior ladies to cut the ribbon. पहिले सुवातेर सगळे आमचे हांगा लिडर आयिल्ले आसा. आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ दाबोलीम बाब वसंत नायक गोपी म्हणटा ताका आमी, आमचो वास्कोचो बाब नंददीप राऊत, वास्कोचो लिडर आमचो तो एक्स चेअरपर्सन, मागीर आमचो एक्स कावन्सिलर आनी चेअरमॅन ऑफ ओबीसी काँग्रेसीचो आख्खे गोंयचो बाब नितीन शरद चोपडेकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑल द वे फ्रॉम पोंडा आयला आपणाची फूल ब्लॉक टीम घेवन, ताका खूब आभारी देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब राजेश वेरेंकार, आनी वी लूक एट हिम एज अ फ्युचर MLA ऑफ पोंडा. आमची सिनियर मोस्ट दोन महिला, what I recollect is right from the time म्हाका दिसता when लेट श्रीमती सुलोचना कटकर प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्नाच्या आमची ताई बाई शांती फ्रॉम मोर्मुगांव, आनी आमची बाई उर्मिला मॅडम फ्रॉम दाबोलीम, आनी आमची महिला ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा. सगळे लिडर आमचो बाब न्यूनीस आसा, सगळे आयिल्ले, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पत्रकार भावंक सगळ्यांक तुमकां टायम काडून शॉर्ट नोटिसाचेर आयले म्हण. सो आयज हें ऑफिस ओपन करपाक म्हळ्यार आफ्टर लोकांनी आमकां पार्लमेंटान धाडले करूं, सो आमी एक 0 hour म्हूण स्टार्ट केलां मडगांव कलेक्टर ऑफिस आनी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान वेनिसडे आनी थर्सडे. आनी आमी पळयलें की ह्या सायडींतले खूब लोक मडगांव येता आनी ट्रॅवल करचें पडटा, सो ती आमी तांकां त्रास जायना जावपाक हें हांगा ऑफिस ओपन केलां. सो दॅट ह्यो आमच्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मोर्मुगांव, वास्को, दाबोली, कोर्ताली, ते आमच्या ब्लॉकांक हेल्प जातलो, प्लस ता महिलांक, युथांक आनी लोक पळय येता तांकां एक आदार जातलो. हांगच्यानूच आमकां तांचे कितें कामां आसा ती सगळीं हांगच्यान करपाक जाता. सो दीस इज द मेन रिजन आमी एक डिसिजन घेतलें. इट वॉज लॉंग ओवर ड्यू, but finally today we have opened so that people can avail of whatever we can help, and the Congress party can also reach out to the people. So this was our main reason for connecting with the people. Last जी आमी सांगले 13 वर्सांची रूल BJPची गोंया has been full of corruption, destruction, nepotism, unemployment सारकी at its peak. तुज्यान तर ब्रायब दिवपाक जाताले जॉब मेळटा. अरे कोणा कडेन पयशे आसा जाल्यार तो जॉबूच घेवपाक ना, तो बिजनस स्टार्ट करतलो. आनी जे बाबडे लोन काडून बिजनस स्टार्ट करता, इन्क्लुडींग टॅक्सी ड्रायव्हर, मोटरसायकल पायलट ऑर कोण गाडे चलयता, तांचेर तुमी नोटीस धाडटा, तांकां थ्रेटन करतात. आतां स्कीम काडल्या म्हजें घर, आयज पळय न्यूजपेपरार आयलां जे आमी सांगुल्लें, सरकारा कडेन कांय डेटा नाशिल्लो खंयची घरां लिगल, इलिगल, रेग्युलर, इलिगल आसा पळय ती. आयज ताणें फॉर्मां दिल्यान भरून दिया म्हण आमचें घर इलिगल म्हण. म्हणजे आतां ते डेटा कलेक्ट करतले सरकार आनी ते लोकांक मागीर ब्लॅकमेल करतले. सेम जाल्लें EHN. आमचो एक बरो काँग्रेसीचो दाबोलीचो लिडर आसा, हांगाच बसला, ताणें म्हाका फोन केल्लो EHNच्या टायमार. हें EHNचे कितें आयलां तें फॉर्मां दिता, आनी हांवें एका पंचायत डिपार्टमेंटाच्या टॉप ऑफिशलाक फोन केलो, वॉट इज दीस. तो म्हणपा लागल्यार आपूण सारकें सांगता, हातूंत लोक फसतले म्हणपा लागलो. सरकारा कडेन कांयच डेटा ना इलिगल घरान. ते EHNचे नंबर सगळे बरोवन दिले की म्हजें घर इलिगल, आनी फोटोय काडलो. ते कैदी आसता तशें तांचे बाबड्यांचे फोटो काडले. आयज तांचे कडेन डेटा आसा. आतां ही सेकंड स्कीम काडल्या, कोणाचें चुकलां जाल्यार हातूंत भरून घाला, आनी फाल्यां कोर्टान तर केस पिड्डेर जाली, बिकॉज आय बिलीव कोणें तरी ऑलरेडी कोर्टान गेल्या. हय,
आणि ती तर केस भायर पडली जाल्यार सगळ्या लोकांनी जी फॉर्मां भरून दिला ते बाबडे त्रासान पडले. जे लोक आदिसान रावता इतली वर्सां जाली 70-80 वर्सां जाली तांकां हेल्प करच्या सुवातेर आयज तुमी तांकां त्रासान घालता. दिस इज अ वे ऑफ बीजेपी टू फूल द पीपल, तांकां त्रासान घालपाक. सो ह्या सरकाराक भायर उडोवपाक इतलीं वर्सां जेन्ना काँग्रेस आशिल्लो केन्नाच आम जनतेक एक आम सादारण गोंयकाराक केन्नाच एक रातची म्हणजे अशी धमकी नाशिल्ली, सुशेगाद वचून न्हिदतालो. ताका एक खबर आशिल्ली की सरकार केन्नाच त्रास करतना सरकार सदांच म्हजे बरोबर रावतलो, हो म्हजो सरकार म्हणटाले. बट हो पळय आसा तो कसलो सरकार म्हणया, करप्ट सरकार, धमकी दिवपाचो सरकार, फॉल्स केसी करपाचो सरकार. सो वी वील थ्रो. सो दीस सगळे आमी आयज जमा जाल्यात. इट इज अ प्लेज टू द पीपल ऑफ मोर्मुगांव तालुका एंड अक्रॉस गोवा. आमी आतां सगळ्याक वेतले टू गिव देम दॅट एश्युरन्स आमी तुमच्या बरोबर आसा. वी वील कम क्लोजर, नॉट ओनली ड्युरींग इलेक्शन टायम. इलेक्शनां इतली वेतली बट वी वील स्टँड बाय यू इन ऑल टायम्स. स्ट्रॉंगर. येस. आन्सर लायज इन दीस कॉन्स्टिट्यूशन. आमी मुद्दम this we have brought from the parliament. I carried it all the way from Delhi to here की आयज तर आमचो देश, आमचे भारत देश तर एकवटान रावल्या सगळे. इट हॅज स्टूड द टेस्ट ऑफ टायम. डिफरंट रिलिजन्स, डिफरंट रिजन्स, लँग्वेजीस, कास्ट, क्रीड, कटिंग अक्रॉस एवरीथिंग आमी एकवटान रावल्या. दिस इज द ब्युटी, युनिटी इन डायवर्सिटी म्हणटा पळय ते. So elections will come, election will go. It is the ideology by which you live and the ideology for which the Congress party is known. सगळे inclusive ideology. So तुवें पळय म्हणा between Congress आप, it is not a fight between two parties, the fight for the ideology and saving the country and its integrity. That is the main fight. आमी दाखयला की लास्ट 11 वर्सांची जी अख्ख्या भारतान कसली रूल आयिल्ली आसा बीजेपीची, ऑलवेज डिवायझीव. मणिपुराक पळय कितें जालें तें, आसाम, पंजाब, एवरीवेअर देर आर प्रॉब्लेम्स. तामिळनाडू दे आर ट्रायिंग, बिहार दे आर ट्रायिंग. वेन प्रधानमंत्री हिमसेल्फ मेक्स अ स्टेटमेंट इन बिहार जेन्ना तांचे थोडे लेबरर मेले तामिळनाडू, अनफॉर्च्युनेट, व्हेरी सॅड. But he is pitting, he is using the deaths of the poor laborers to pit the people of Bihar against the people of Tamil Nadu. असलं प्रायम मिनिस्टरान करपाचें न्ही, पण सरकारान एकवटान करपाक जाय. पण सो फायनली when we say opposition has to come together to defeat this divisive rule of the BJP, and जेन्ना आम आदमी plays contrary to that, आमकां दूख लागता. कित्याक लोकसभान आमी बराबरी लढाई केली, बराबरी काम केल्लें. सगळे कार्यकर्ता आपणाचे एफिलिएशन विसरून बराबरी येवन डिसायसिवली वी डिफिटेड द बीजेपी. वी ओवरकेम द मनी पॉवर. आणि जेन्ना अशें वेन देअर लीडर कन्व्हिनर कम्स टू गोवा एंड स्टार्ट्स अटॅकिंग द ओपोजिशन पार्टी, ही स्टार्ट्स अटॅकिंग द प्रेसिडेंट ऑफ द काँग्रेस पार्टी, नाव घेवन अमित पाटकर आनी कितें. दॅट मिन्स ही इज कम विथ एन एजेंडा. हू इज रुलींग? BJP is ruling. From 2012 they are ruling. Destroy केल्लें आसा आमचे जमनी बिमनी सगळे न्हंयो गेल्यो, आमचे पर्यावरण काबार केलें, सगळे काबार केलें. आनी instead of questioning and attacking them, you are attacking the Congress party, opposition party. So this is where we also appealed to the people who believed somewhere in AAP, rethink. It is time to come together. What we had come together is India bloc. I think so there are efforts by certain leaders to break away. I mean we can't help it. In Bihar पळय सगळे एकवटान आयल्यात आनी सगळो एकवट जातकूच नोटिफिकेशन हेज कम. सगळेचे गठबंधन जालें, एक इंडियेचे ब्लॉकाचे जालें, एनडीएचे जालें, आनी ताजे उपरांत सगळे टिकेटी डिस्ट्रिब्यूट जावपाक लागल्यो. ताजे उपरांत केजरीवाल सेज नाव आय एम एंटरिंग बिहार. वॉट डज इट मीन? नो ऑर्गनायझेशन, नो प्रिपेरेशन. दॅट मिन्स टू स्प्लीट द वोट्स. एम्पली क्लियर. जे हरियाणाक केल्लें, गुजराताक केल्लें, दिल्ली केलें, तर तें जातलें. सो वेर आर वॉट मेसेज आर वी सेंडिंग टू द पीपल?
So we are appealing to the people, remain together. We are appealing to all opposition parties, come together. But how confident the next 2027 assembly, the Congress government is going to form the government party? I can tell you as a arm Goikar, and as I travel across Goa, south, north, continue to travel करीत आसा, I can get that feeling. आमका बदल जाय म्हणते. You can hear the silent noise, I will say. It is a silent noise which is coming from the people. आमका बदल जाय, तो बदल येतलो. Captain, after Ravi Naik's demise. Sir, Rajesh Verekar येयल्लो. 100%. Last time the candidate. So any. आम्ही सांगला कितें, the last time candidate ते is past. I have said our future MLA म्हणावे. That is the confidence we have in this leader. So it is for the party leadership to discuss and accordingly decide. जिल्ली तिकीट जाल्यार राजेशाबीन दितले. सध्या आमचो फ्रंट लिडर म्हणटा तो कोण आसा फोंड्यान तो काँग्रेसीचो. देर इज नो डावट अबाउट इट. देर इज नो एम्बिग्विटी. हांव अशें म्हणचें ना की तोय आसा ना. देर इज नो. आय एम व्हेरी क्लियर. आय ऑलवेज से इफ यू हॅव व्हॅल्यूज, डिसिजन मेकिंग इज व्हेरी फास्ट. म्हज्या हातून आमचो लिडर जो लीड करता थंय इज मिस्टर राजेश वेरेकर. बट लेट द पार्टी लिडरशीप. आमचो प्रेसिडेंट आसा, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, AICC इंचार्ज आसा, आनी अलॉंग विथ अदर फ्रंटल ऑर्गनायझेशन आय एम शुअर दे वील टेक अ डिसिजन. कॅन्डिडेट आसतलो 100%. कॅप्टन विरियाटो सगळे आमचे फोंडेकार आसा. कित्याक म्हाजे बरोबर म्हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आयला. तर फोंडेकाराच्या वतीन कॅप्टन विरियाटोचे आज अभिनंदन करता की तेणें मोर्मुगांव तालुकाक आज हांगा संपर्क कार्यालय हांगा आज उगडें केलां. आनी संपर्क कार्यालय आसप हें खूब म्हत्वाचें. आतां कॅप्टन म्हणटा पळय तो असो एक मनीस. फाटलें इलेक्शन जें जिखलें कॅप्टनान तें कॅप्टन वर्सीस कॅपिटलिस्ट आशिल्लें. तुमी पळयलां आसतलें. कॅप्टन एक सर्वसामान्य मनीस आनी दुसऱ्या सायडीन कॅपिटलिस्ट. तर ही फायट तेणें जिखली. आनी सदांच तो म्हणटालो प्रचाराच्या टायमार की आपूण एकटो कॅप्टन विरियाटो पार्लमेंटान वचना जाल्यार आपूण प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटान मांडपाक वता. जर तर आपूण एक कॅप्टन विरियाटो न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयचो आवाज. आनी हे तेणेन आपल्यान जें कितें प्रॉमीस केल्लें, एश्युरन्स दिल्लें तें तेणेन खरें थरयलां. प्रत्येक गोंयचो विशय ल्हान मोठो तेणें पार्लमेंटान मांडपाचो प्रयत्न केला. फोंडेकारांचें आनी कॅप्टन विरियाटोचें नातें खूब लागचें आसा. आमच्या फोंड्यान खंयचोय जर पक्षाचो कार्यक्रम जालो जाल्यार कॅप्टन हो पयलो येवपी आसता. जर ताका टायम दिलो 11 जाल्यार 11च्या पयलीं पावता आनी कार्यक्रम सोंपोवन सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवन कनेक्ट करून तो वता. म्हणजे इज द मोस्ट कनेक्टेड पर्सन. आनी आय हॅव सीन की कॅप्टन विरियाटो जितके आमी आदले MP पळयले तातूंत वी कॅन से दॅट MP विथ अ डिफरन्स. खंय तरी तेज्या मदीं वेगळेपण आसा की MP म्हणटकीर सदांच न्ही एक गॅप सो दिसतालो. मतदार कार्यकर्त्यांक एक गॅप दिसतालो. पूण कॅप्टन विरियाटो कडेन प्रत्येक कार्यकर्तो केन्नाय संपर्क साधूंक शकता. म्हाका सुद्दां तो बारीक सुद्दां कितें कसलोय जर फोंड्याचो विशय जालो जाल्यार तो फोन करून विचारपूस करता. तर हांव मागता की कॅप्टनान आपलें कार्य अशेंच करचें. कॅप्टन आज एक आमकां कॅप्टनाच्या रुपान एक बरें काँग्रेसीक नेतृत्व मेळ्ळां आनी हें नेतृत्व फुडें आनी भरारी घेतली अशी आमकां खात्री आसा. परत एकदां कॅप्टनाक ऑल द बेस्ट. कॅप्टन सरान आज ऑफिस ओपन केला. फॉर एवरी सोसायटी पॉलिटिकल आनी गव्हर्नन्स इज रिक्वायर्ड. आनी जेन्ना लोक टुगेदर आसता तेन्ना लोकांक गायड करपाक, तांकां कंट्रोल करपाक गव्हर्नन्स जाय. आनी गव्हर्नन्सा भितर तेंच्या कडेन लिडरशीप इज रिक्वायर्ड. आनी वी हॅव अ लिडर विथ क्वॉलिटीज एंड एथिक्स आनी व्हॅल्यूज. जाल्यार कॅप्टन आसलो मनीस एक मार्गदर्शन करता ह्या मुरमुगाक आनी सावथ गोवाक आनी गोंया खातीर. इट्स पीपल आर एप्रिशिएटीव. आनी ज्या प्रमाणे तेची ते सेल्फलेसनस आनी हॉनेस्टी आसा न्हू इज बीन एप्रिशिएटेड एवरीवेर. आनी पीपल नोज जाल्यार आयज जे इट इज अवर ऑफ द नीड एज वेल एज द ड्रीम कम ट्रू म्हटलें जाता. जाल्यार आमकां मुरगांवच्या लोकां खातीर गरज आसली आमची लाडली स्किमाचे जावं खंयचे स्कीम आसूं, सिनियर सिटीजन बाकीचे आसूं, इवन टिकेट्साचे खुबशे आसतले. जाल्यार रिकॉर्डाक पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सर मुरगांवचे खूब आसले कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी आमी ते कलेक्ट करताले. मागीर आमी संजया कडेन दी, मागीर नाजाल्यार आमच्या हेचे कडेन दी आनी परत कलेक्ट कर. पण नाव तो प्रोसिजर कमी जातलो.
आमी वील बी एबल टू डायरेक्ट पीपल लोकांक सांगूंक शकता की तुमकां हांगा दिया फॉर्म तुमची सायनेजावर मेळटले तुमकां गायडन्स मेळटले बाकीची फिलींग आनी देर आर वेरियस स्किम्स बाय गव्हर्मेंट एज वेल एज सेंटराचे सरान सांगलें की सेंटरा कडेन आपल्याक खुबशे स्किम्स आहा महिलांचे जावं कित्याक ते बेनिफिट्स मुरगांवच्या लोकांक जातले आणि आयज तुमी पळयला ज्या प्रमाणे मुरमुगांव जावं अख्ख्या गोंयांत BJP एक लोकांक मिसगायड करता आयज दादागिरी आनी धमकी दिवपाचें काम चल्लां लोकांच्या घरा वचून लोकांच्या दारांचे फोटे मारता लोकांक धमकी दिता इट इज व्हेरी बॅड हें जालां आनी लोक भिलेले आसा आनी लोकांक भितरल्यान जाला की ह्या फावटी आमकां बदलाव जाय चेंज जाय आनी निसर्गाचो हें आसा की देर इज रिक्वायरमेंट ऑफ बदलाव चाहिए जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फावटी बदलाव जातलो आनी आमी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितली म्हणटा की सुरवात स्टार्ट फ्रॉम मुरगांव जाल्यार ह्या फावटी मुरगांव पयलींची एक हिस्ट्री आसा मुरगांव तालुक्यांतल्यान मुरगांवांतल्यान काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटीचो रिकॉर्ड काडले जाल्यार कितली वर्सांसून आसा आनी तुमी एक पळया की मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना आमचो कालवा जातलो शेख हसन आहलो तेन्ना असली केन्ना लफडे झगडी नाशिल्ली केन्ना आनी इवन पोर्टर्सान सुद्दां आमी केन्ना इनवॉल्व जायनासले ते एम्प्लॉयमेंट हिंगा लोकांक मेळटाले पण आयज कितें परिस्थिती आहा आयज BJPन आमदार येयले तेन्ना ते थंय वचपा लागले आनी लोकांक जाय तशी मिसगायड करपाक लागले तेंच्यान कोल बी इनवायट करपाक आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें कारण तेंच्यानी दिल्लें आयज कोल नाका म्हटलें जाल्यार ते कोण फुडें सरना सो दोगूय जाण थिंगासरले पयलींचे एक मेळोन काम करता ते आनी लोकांक मिसगायड करतात जाल्यार आयज जे ऑफिसाचे एक विजन आनी एक काम आसा ते लोकांक बऱ्या भशेन लोकांच्या फाटीचेर काम जातलें म्हणून आमी आमच्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मुरगांव तालुका दरम्यान आमच्या कॅप्टनाचें अभिनंदन करता देव बरें करूं करता आनी लोकांक अपील करता की तुमी हांगासर येवन जाय ती तुमची सुविधा अवेल करची थँक्यू काँग्रेसाचे फुडारी आनी काँग्रेसाचे वांगडी आयज खासदाराचें हें ऑफिस उद्घाटन जाला ती आमी काळजांतान पोरबी दिता आमचे खासदार बाब कॅप्टन विराटो फर्नांडीस ही ऑफिसाची आमकां चड गरज आशिल्ली कित्याक ज्यो अडचणां आमकां आशिल्ल्यो त्यो आमच्या हातान डायरेक्ट खासदाराक दिवपाक शकता आनी मागता आमचे मुरमुगांव तालुक्याच्या लोकांक ज्यो तुमच्यो अडचणी आशिल्ल्यो त्यो तुमी हे ऑफिसांत हाडून दिवच्यो आनी त्यो सुटाव्यो जातली सगळ्यांक तुमकां हे ऑफिस उद्घाटनाची परबी कॅप्टन विराटो फर्नांडीस कित्याक आयज ताणें एक उतर दिल्लें जेन्ना आमी भोंवताले जेन्ना आमची लोकसभेची इलेक्शनाक तेन्ना ताणें सांगलेलें की ही आपणाची 5 वर्सां ही जिविताची 5 वर्सां हे जनते पासत वावरतलो पूण आज आमकां गोमन येता की जे आज एक उतर दिल्लें ही सुविधा आज ही ऑफिस ओपनिंग केलां ही एक सुविधा मुरमुगांवच्या लोकांक जे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा मुरमुगांव वास्को दाबोली आनी खोर्ताली हांकां की ही सुविधा मेळटली कित्याक आमकां लास्ट 3 years लोक आमकां सगळे बोर्ड मारताले येवन वास्कोचे आमकां ऑफिस ना ऑफिस दिया but finally the dream has come true and it will help all the Congress workers as well as a lot of constituents where voters also because there are a lot of things where some voters they are reluctant to go to the present MLAs. So I appeal to all the people from Murmugaon Taluka. See, जायते आसता लाडली लक्ष्मी आसता हाऊसवाईफ there are a lot of things लोकांक दिसता कितें लोकांक दिसता की आमदारानूच सायन करची म्हूण ना जाल्यार जावचें ना सो हांव हे लोकांक सांगूंक सोदता की इवन अ MP can sign for any housewife लाडली लक्ष्मी जायत्यो स्किमी आसा सी ही सुविधा तुमकां हे ऑफिसांत मेळटली आनी म्हाका खात्री आसा की लोक येतलो आनी जे लोक भिवन आसा आज मुरमुगांव तालुक्याक भिवन आसा ते तेमकां आमी सदांच जे हे भिरांत घातल्या आमदारांनी तेमच्या फाटल्यान हे लोकांक आमी सगळ्यांक सांगून एनीथींग वॉट एवर हॅपन वी वील बी बिहायंड द पीपल ऑफ मुरमुगांव तालुका आनी तांकां सांगलां सदांच आमी कितेंय जावं आमचो कॅप्टनूय आसतलो तशेंच आमचे जायते लिडर आसा आमचो बाब नंदा आसा हांगा वास्को तशेंच बाब गोपी तशेंच आमचो बाब नितीनूय आसा आनी जायते हांगा लिडर आसा वास्कोचे जे मुरमुगांव तालुक्याचे जे आमी सदांच लोकां बरोबर कसलें कितें जालें जाल्यार वी वील बी देर एंड आय अपील टू पीपल वन अगेन टू कम एंड यूज दीस सर्विसीस ऑफ आवर साउथ गोवा MP and we will be with you all. Thank you. जे MP कॅप्टन विराटो बाबान केल्ले आसा जायतीशे आमचे प्रश्न आशिल्ले
की एक ऑफिस आहे सगळे कार्यकर्ते म्हणटाले इलेक्शन जाले रोखडे ऑफिस आहे पूण ते जावंक पावना खंय तरी खंय सकयल आडखळ जातली आनी जायते कडेन जायत येयल्लें तें. सो आमचे काँग्रेसीचे जे लिडर जे कार्यकर्ते जे आसा ते आमकां एक आमचें स्वप्न आशिल्लें तें आयज सोरेंत पुरो जाल्लें आसा. आनी एक आमकां ऑफिस मुरमुगांव तालुक्याक जशें सावय बाबान सांगलां सगळे कार्यकर्त्यांक केन्नाय येवपा जाता केन्नाय आपली कामां हांगा मांडपा जाता. कॅप्टन आसतलो जावं आमचे बाकीचे लिडर आमचे आसा ते येवन हांगा जी कामां लोकांची आसा ते करतले. लास्ट इलेक्शनाक जेन्ना एमपीच्या आमकां मार्मुगांव जशें वास्को कुट्टाळी दाबोली जे मार्जीन मेळना ते प्रमाणे तेज्या डबल न्हू ट्रिबल आमकां मार्जीन हे पाटी आमी असेंब्ली इलेक्शनाक करपाक लागून आमचे कार्यकर्ते वावरतात. जावं वोट चोरी आसा जावं जायतीशे आमचे आतां हे गव्हर्मेंटाचेर जे एलिगेशन चलता तेजेर आमी तेजे हाटोहाट जे आमी फॉलोअप करता तेवूय आमची कॅम्पेनिंग चालू आसा. बाकीचे आमचे लिडर आसात काम करीत आसा की ते म्हणटा कितें आमचे थोडे काम जायना काम चलना तेंच्यांनी हांगा मुद्दम येवन आपली कामां जी आसा कॅप्टना कडेन मांडपाची. सावयन सांगलां सिनियर सिटीजन जावं गृह आधार जावं लाडली लक्ष्मी जावं जायतीशी स्किमी आसात त्यो हांगा येवन सायन मारून घेवपा जाता. आमचे वास्कोचे नंददीप बाब आहा पुराल्यो आसा बाब तशेंच नितीन आसात सगळे आसात तेंकांय तेंच्यांनी आपली आपली कॉन्स्टिट्युन्सीक जे कितें कामां आसा जाल्यार ती फाटाफाट तडी लावपा लागून बाब कॅप्टना कडेन येवन करून घेवपा जाता. अशें ना की एमएलएच करतले आनी एमएलए शिवाय पर्याय ना. एमएलए जायते भिसडयतात. आतां म्हजी घर आमचे कॅप्टन बाबान सांगलां म्हजी घर स्कीम तेंच्यांनी काडली खरी पूण थोडी फॉर्मां एमएलए आपली घरा कडेन दवरता ऑफिसान दवरतात आनी थोड्यांक भिसडयतात की आपली हितून ऑफिसान येयना जाल्यार ताका फॉर्म दिवं नाका अशें तशें थंय चालू आसा लोकां मदीं. तें अशें जावपा जायना. गव्हर्मेंट एक सगळ्यांचो आसा जाल्यार सगळीं जावपा जाय. सो हांव मागतां आमच्या जनते कडेन तुमची कितें कामां आसल्यार ह्या ऑफिसान येवन करून घेवची. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. कॅप्टनान देव बरें करूं म्हणटा की नीड ऑफ अ आवर जी जाय आसलेलें पळय आनी लोकांक कितें रिक्वायरमेंट जाय आसलेलें आमी सदांच सांगताले कॅप्टन सर अशें अशें आमकां एक रिक्वायरमेंट आसा जेका लागून खंय तरी लोकांची कामां उरतात आडकून उरतात नाजाल्यार कॅप्टन दिल्ली आसता. खुबशे प्रॉब्लम आसा हांगासर जे कॅप्टन जे ऑफिस घातल्या नंतर आमी सॉल्व करूंक शकतात. खुबशे इश्यूज आसा सावयन सांगले तशेंच आमच्या गोपीनूय सांगलेलें आसा की जे लोक थंय दुसऱ्या ऑफिसान वचोंक वयर सकयल जातात खुबशे सायनीत मारिनात लोकांक त्रास जाता. तुमी काँग्रेस कार्यकर्ते म्हणून कसले खुबशे एलिगेशनां जाल्लेलीं आसा तेका लागून म्हाका दिसता हो प्लॅटफॉर्म खंय तरी वास्कोकारां खातीर आनी मुरगांव तालुका खातीर खुबसो बूस्ट जातलो. आनी हांव मागतां वास्कोकारांनी तशेंच मुरगांव जावं दाबोले सगळ्या लोकांनी हे आमच्या ऑफिसाचो जे आयज ओपनिंग जालां तेजो यूज करून येता त्या असेंब्ली इलेक्शनाक जेते करून आमकां फायदो जातलो आनी आमचो गव्हर्मेंट जावपाक मदत जातली. म्हाका दिसता कॅप्टन ऑफ वॉयस ऑफ गोवा म्हणटा आमी आनी खरेंच वॉयस ऑफ गोवा तुमकां डिफरन्सीस कळटले. जो एमपी त्या सायडीच्या नॉर्थाचो आसा आनी सावथाचो आसा जे भशेन असेंब्लीन जो आवाज आमचो गोंयचो आवाज असेंब्लीन पावयता आनी तेका लागून एक आयडेंटिटी आमची वाडल्या. खंयसरूय गेल्यार लोक आमकां विचारता तुमी गोंयकार आनी तो कॅप्टन तुमचो एमपी आनी आमकां प्रावड फील जाता की आमी एमपीक आमच्या निवडून दिला. खरेंच तर हांव कॅप्टनाचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा की तो जे काम करता आनी आमच्या गोंयकारांचें नांव एक लेवलाचेर तेणी हाडून थेल्लें आसा. दिल्ली अशे एरियेन आनी स्टेटीन हांव मागतां असोच आसचो तेका बरें तेज्या हेल्थ बरें आसचें तेका आरोग्य वाडोवन दिवचें आनी अशेंच हेल्दी आसचो आमकां लागून आनी आमच्या गोंयकारां कडेन काम करपाक. देव बरें करूं. आयज म्हाका दिसता सावथ गोंयच्या लोकांक आनी स्पेशली मुरमुगांव तालुकाच्या लोकांक एक दिवालीचो गिफ्ट कसो दिलेलो आसा आमचो बाब कॅप्टन विराटून. कित्याक आमी हेज्या पयलीं म्हाका दिसता इन हिस्ट्री ऑफ इंडिपेंडन्स ऑफ गोवा वी हॅव नॉट सीन एन एमपी ओपनिंग एन ऑफिस इन अ पोर्ट टावन. सो आमकां खात्री आसा की मुरमुगांव तालुकाक जे लोकांक जे खंयचे स्किमा आसा तांकां हिंगा आदार जातलो. आनी त्या भायर आमी पळयलेलें आसा की मुरमुगांव तालुका सगळे सेंट्रल प्रोजेक्ट येता आनी त्या सेंट्रल प्रोजेक्टाक लागून आयज मुरमुगांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. सो म्हाका खात्री आसा की कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस will take keen interest in all the central projects which are going to destroy the fabric of our taluka, especially in the port town city and Vasco. So I'm hoping that
ही टेक की इंट्रस्ट आनी लोकांचे पळय मुद्दे पळय आसा तो सॉल्व करतलो. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाषे हड्डे झाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.